주왕소사오 라타양 kasadarip mo ka suka-duka niw ng kada sa tayang somarwon sa marna. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. ख्रिस्ताताई मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, आज आम्ही पुनर्जीवन जेजू सर्गार सोडून गेल्ले पर्व आचरण करत असताना, जेजू आज सर्गार सोडून येत असताना आमकां तो एकसुरो सोडिना. तो आमकां येवकरिस्त मुखांतर तो आमचे सांगता सदांच उरता. आनी आयच्या दिसा मेलड्रिया पयले पटी जेजूक आपल्या काळजांत तें स्विकार करता आसतना आमी देवाक अर्गां दिवया. जेजू मुखांतर हो येवकरिस्त प्रसून जेजू त्या येवकरिस्त मुखांतर आमचे सगळें सदांच उरता, आमचे थंय येता आनी आमकां ताच्या आत्मीक पोशणान पोसता आनी राखता. सदांच तो आमचे मदें आसा. तो इम्मॅन्युएल जावन आसा आनी आमचे सांगाता तो जियेता आनी आमी ताचे बरी जावंक आमकां तो उलो दिता. आयच्या दिसा मेलड्रियान पवित्र येवकरिस्तांत जेजूक स्विकार करता आसतना जेजू बरी जावन जियो कसो जेजू जाणवयेन आनी बुदवंतकायेन तो वाडोवन आयलो. देवाक तशेंच वडिलांक काल्तीमान घालून तो जियेलो. तशें तें एक बरें भुरगें जावन जेजू बरी जियोंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत करपा मागता आसतना आमी जेजूक येवकरिस्तांत स्विकार करता आनी तसो जेजू आमचे थंय येता. सबार पोटी ताका पवती परी आमी स्विकार करुना. पवती परी आमी ताका पवित्र कुंभारांत जेजूक परती तयाराय करिनासतना आमी स्विकार कर आमी सबार पोटी चुकल्या आनी आमी साचे बलिदान आमी पवती परी बेडोवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया आनी सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो घोर अपराध. ह्या पासत भगिनी सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सुमिया काकूट सुमिया काकूट क्रिस्ता काकूट क्रिस्ता काकूट सुमिया काकूट सुमिया काकूट देवा पुंसर्गी अविशापिताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्विचाराया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सुम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या सुता सोमिया देवा देवाचे
शिळी तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे इतक्या पवित्रत्या सांगाती देव बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता घेतलोस तू पवी घेतलोस तू ईश्वर घेतलोस तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थया देवा आमच्या महिमेवंत बापा तुझो पूत जेसू आईच्या दिसा सर्गार सोडून गेलो ताच्या सर्ग प्रवेशांत आमचे मनुष्य सैंबस ताने उबारून वेले ताची महिमा आमचे महिमेसो भरवसो कित्याक तो आमचे मस्तक आणि आम्ही ताचे कुडीचे सांदे या वर्त्या गुटा पसत संतोष बरीत काळजान आम्ही तुका दिन वाचता आणि या संतोषांत आणि भरवशांत आमकां सदां जियेशींकर म्हणून मागता आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आणि रासवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. ते पळवत असतानाच ताका वयर वयर उबारलेलो ग्रंथ ताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागान थियोफिला जेजून आपले काम सुरू केले दवळता ताका सरकार उबारलेलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आणि पवित्रत्म्या मरिपात आपणे विसून काडल्या दंदुतांक ताणें शिकयल्या सर संख्ये विशयी हांवें बरयला आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परतेन जिवंत जाला म्हूण सभा रुजवातांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टीक पडलो आणि देवाच्या राजा विशयंत तांचे लागीं उलयलो एक फावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार ताणें जेरुसलेमांतले भायर सर वचनये बागार बापान बसयल्ल्या देणयाची वाट पळोवन रावचे म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली आणि ताणें म्हळें त्या बसवण्या विशयंत म्हज्या तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां जुवान उदकाचें स्थान दिलें पूण तुमी आणखी थोड्याच दिसांनी पवित्रात्म्याचें स्थान घेतल्यात अशें दोन दीस सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले सम्या ह्याच काळार तूं इस्रायेलाचें राज पुनर्स्थापीत करतलोय पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळगडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय पूण तुमचेर पवित्रत्म येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें उपरांत जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी समार्यांत आनी संवसाराच्या पोंतांतान पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात ताणें इतलें सांगून जाताच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबारलेलो आनी तांच्या मुखा वयलो एका कुपांत लिपयलो अशें सडत वेताना ते आणखी मळबाकच दीस लावन आसतना धवे वस्त्र न्हेसले 2 जण एकचपणे तांचे सुरशीन उबे जाले ते म्हणाले गलिलेच्या मनशानो तुमी अशें मळबाक दीस लावन कित्याक उबे रावल्यात हो तुमचे मदलो वयर उखून गेला तो जेजू तसो तुमी ताका सरकार सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो देवाचे उतार्ये तुतुर
संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सोडता तुतुरीच्या नादात सर्वेच कोसळत वेता समीस परसानो तालियो पेटा बोबाट मारून देवाक सैता गीत गाया अत्युन्न देवाची बिराम आमकां आसूंक जाय कित्याक आपले प्रितुमेचो देख वळतो संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सोडता तुतुरीच्या नादात सर्वेच कोसळत वेता संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सोडता तुतुरीच्या नादात सर्वेच कोसळत वेता आमच्या देवाक वंदिया ताका वाखना आमच्या रायाक हसिया ताका वाखना संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सोडता तुतुरीच्या नादात सर्वेच कोसळत वेता संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सोडता तुतुरीच्या नादात सर्वेच कोसळत वेता सरकार आपल्या उजव्याक ताका बसयला. सांव पावलोन एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचा. भाव भयणीनो, आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताचो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे खातीर जाणवायेन भरता तो आनी आपलें दर्शन दया करता तो पवित्र आत्मो तुमकां दिवंक म्हूण आमी मागता. तुमच्या अंतस्करणाचे दोळे आतां उगडल्यात आसता देवान तुमकां कसल्या भरोशाक आपयल्यात म्हूण तुमी समजचे. आपले परशेक म्हूण तयार केल्ल्या केद्या वत्या क्रिस्तकायच्या दायजान तुमकां वांटेली केल्यात म्हूण तुमकां कळचे. आपणाचेर भावार्थ दवरतल्या थंय तो दाखयता ती पदवी कितली श्रेश्ठ म्हूण तुमी जाणा जायचे. हेच म्हजें मागणें. हेच पदवे वरवीं आपल्या पुताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला आनी सरकारान आपल्या उजव्या सिंहासनाचेर बसयलो. समेज प्रधानी आनी अधिकाऱ्या पदव्या आनी प्रभुत्वा वयर क्रिस्त आपले राज्य चलयता. ह्या संवसाराचे वा फुडल्या संवसाराचे खंयचेय पदवे प्रास ताची पदवी व्हरते. सर वस्तू ताच्या पांया तळा घाल्ल्या देवान ताका पवित्र साबेचे मस्तक नेमलां. ती पवित्र साबा ताची कूड. सगळ्यो वस्तू स तरांनी संपूर्ण करतल्या वरवीं ती कूड संपूर्ण जाल्या. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. जीव मुठ स्वर्गी
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. शिष्य गलिलियाक गेले आनी जेजून तांकां मेळोंक सांगलेल्या दोंगरार येवन पावले. ताका पळयताच शिसांनी ताका नमस्कार केलो आनी तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यान वसूंक नातलो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. देखून वसा आनी समेस्त परसांचे शिस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर्व आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. हांव सदांकाल संवसाराचे आखर पर्यंत तुमचे संगता आसतलो म्हूण उडास दवरा. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, प्रत्येक रितीन आज पयले फावटी जेजूक आपल्या काळजांत सोंच्या मेलरिया. आज आमी जेजूच्या स्वर्गारोहणाचे फेस्त आमी आचरण करता. हांगासर तुमकां सर्वांक कोणाक सर्गार वचूंक जाय हात वयर करा. मेलरिया, कोणाक सर्गार वचूंक जाय हात वयर करा. सगळ्यांक जाय मू हात वयर करा. ओके. पूण कोणाक मरोंक खुशी आसा? कोण ना. म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज जेजूचे स्वर्गारोहणाचे फेस्त आमी आचरण करता. आयच्या पयल्या वचपांत धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. लूक म्हळ्यार थियोफिलस ताका थंय बरयता. जेजूचें काम प्रारंभ केल्ले तावन जेजू स्वर्गारोहण जाल्ले पर्यंत ताणें जेजूच्या विशयांत साबार बरयलां. आनी जेजू ह्या संवसारांत येवन साबारांक बरें केलें, खोडकारांक नितळ केलें, कुड्ड्यांक दिश्ट दिली आनी अशें ताचे मिसांव समतस ताका फारिसेवांनी आनी नितीच्या शास्त्रांनी ताका मरणाचें परमण दिवन ताका जिवेशी मारलो आनी कुर्सार मारलो. आनी उपरांत ताची खून केल्या उपरांत 30 दिसांनी तो पुना जिवन जालो आनी पुना जिवन जावन 40 दिसांनी तो स्वर्गार सडलो. आनी आयच्या पयल्या वचपांत आमी जेजू ते पळोवन आसतनाच जेजूक तांणी स्वर्गार गेलो आनी थंयसर आसलेले दोग मनीस धव्या वस्त्रान न्हेसलेले ते मनीस तांचे लागीं म्हणटात, तुमी आनी कित्याक पळोवन आसात? तुमी थंयसर ताका पळयनाकात. तो परत येतलो तेन्ना म्हणसर तुमी राखून रावा. सोमी परत येतलो. आज आतां स्वर्गार गेला आनी परत येतलो. ते आमचो भवत जावन आसा. म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या शुभ वार्तेंत आमी जेजू परत येवन येता म्हणसर आमी कितें करूं जाय? स्वर्गाची वाट आमी धरूं जाय. स्वर्गाची वाट सुलाबायाची वाट न्हय. एमकोणाची वाट सुलाबायाची. स्वर्गाची वाट कश्टांची. देखूनच जेजू म्हणटा, स्वर्गार वचत जाल्यार तुमी कितें करूं जाय? आयच्या वचपांत आयच्या शुभ वार्तेंत सांगता, वसा आनी सगळ्या संवसारांत तुमी वसा आनी पवित्र स्नान दिया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी पवित्र स्नान दिया. जेजूची वळख तांकां करा आनी थंयसर तुमकां सर्गीचें राज्य लाभतलें. तुमी लायक आमी पाद्र्या आमकां जेजूची दुसऱ्या वळख करून दिवंक सुलाबायाचें, पूण तुमकां पवित्र स्नान दिवचें कश्टाचें. पूण तुमी केवल उतरांनी न्हय, बगार करण्यांनी जेजूक प्रचारूंक आसा. केदळ आमी जेजूक आपापल्या करण्या मारिफात जेजूक आमी साक्ष दिता. ताच्या पवित्र स्नानांत वांटेली जाता तेन्ना आमकां स्वर्गाची वाट थंयसर आमकां लाभतली. प्रत्येक रितीन लायक जावन आसल्या सर्वांक आमी चिंतचें, केदाळे
पाद्रप जाल्यार मात्र आमी सुवार्ता प्रकट करयेत. आमकां खंय अवकाश ना. खंडीत तुमकां अवकाश आसा. तुमच्या घरांनी जावं दी, शेजाऱ्या जावं दी, वा कुटुंबांत जावं दी, थंयसर भरपूर अवकाश आसा. प्रत्येक रितीन सान फ्रांसीस म्हणटा, use words always, preach the gospel always, but use words when necessary. सदांच शुभ वर्तमान वा सोम्याची शुभ वार्ता प्रसार करा आणि केदना गरज पडटा तेदना मात्र तुम्ही शर्मावूं दिया. प्रत्येक जावन आमचे जिवित दुसऱ्यांक उदाहरण जावन दी, आमच्या भुरग्यांक उदाहरण जावन दी, आमच्या शेजाऱ्यांक वा कुटुंबदारांक ते उदाहरण जावन दी. तेदना आमी जेजूची शुभ वार्ता सगळ्यांनी प्रसारण करूंक जाता. आज जेजून सांगली ती उतरां वसा आनी सगळ्या संवसाराची म्हजे शिश करा. तीच उतरां सगळ्या संवसारभर आज प्रसारीत जातयत आसात. आज सगळ्या संवसारांत 33% क्रिस्तांव लोक आसा आनी आयिल्ल्या वार मेयांत वॅटिकनान पब्लीश केल्ल्या स्टॅटिस्टिक्सा प्रमाणे 1.408 बिलियन क्रिस्तांव जाला. पयले 1.3 बिलियन लोक आशिल्लो, आतां 1.408 बिलियन कॅथलीक आसात. आनी आयिल्ले वार पास्कांच्या त्या राती सगळ्या संवसार बराबर प्रत्येक जावन अमेरिकांत पयल्यान चड क्रिस्तांव थंयसर कॅथोलीक नातल्ले. आयिल्ले वार 7 जाण जनझड म्हळ्यार आमचे युवा जाण कॅथोलीक धर्माक आकर्शीत जावन एकेका दियेसिसांनी 2000-3000 अशे 25,000 वयर त्या पास्काच्या त्या राती तांणी बाप्तिस्म स्विकार केला. तशेंच युकेंत जावं दी वा फ्रांसांत जावं दी कॅथोलीक धर्म आतां चड प्रचारीत जातयत आसा. आयले वार स्विडन एका गांवांत थंयसर प्रोटेस्टंट लुथरन प्रोटेस्टंट व्हडली इगर्ज आसली, कॅथेड्रल तांचें आसलें आनी थंयसर तें कॅथेड्रल लोक लुथरन चडीत मापान कॅथोलीक जाल्ल्यान तें स्विडनाचें तें कॅथेड्रल कॅथोलीक इगर्ज जावन परिवर्तन जाल्या. म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजून दिल्लें तें मिसांव आज सगळ्या संवसारांत प्रसारीत जातयत आसा. देखूनच आवाजच्या त्रिपुरांत थंयसर हांव ह्या फिरगस विगस जाल्या उपरांत थंयसर 150च्याकी चड थंयसर बाप्तिस्म आसलें आनी प्रोटेस्टंट जावन दुसऱ्या धर्मांत जावन आमच्या जातीक येतात. कित्याक तांकां कॅथोलिकांतय चड आकर्शण भोगता. कित्याक हें आकर्शण? प्रोटेस्टंट केवल देवाचें उतर दितात, पूण क्रिस्तांव वा कॅथोलीक देवाच्या उतरा समेत युकरिस्त दितात. देखून तो आज मेल्रिया पयले पटी तो युकरिस्त ठेवता. युकरिस्ट इज द सोर्स अँड समिट ऑफ क्रिश्चन लायफ. युकरिस्ट आमच्या क्रिस्तांव जिविताचो एक मुख्य प्रमुख पात्र जावन आसा. केदळा युकरिस्ट थंयसर ना, आमची इगर्ज डिवायड जाता. युकरिस्ट सदांच आमच्या क्रिस्तांव समर्थाचो एक प्रमुख भाग आनी सगळ्यांक एकवटीत करचो तो भाग जावन आसा. देखून कार्लो आकुटीस ताची प्राय 100 वर्सां जावन आसलो. 100 वर्सांच्या प्रायर तावन आतां तो सांज जाला, आशिसीन तो सांज जाला आनी ताची कूड थंयसर आसा. 100 वर्सांच्या प्रायर एक दीस आवय बापाय सड्ड तो आवय बापाय कॅथोलीक धर्म सड्ड पालन करनातली. पूण 100 वर्सांचे एक दीस 100 वर्साच्या प्रायर तो आशिसी गांवांत थंयसर तांचें घर आसलें. एक दीस तो घरांत हांव नापायस जाता. देखून आवय बापाय सगळ्यांनी वचून सोदतात. तो खंय मेळना. थंयसर मार्केट आली, थंयसर म्युजियम आलें, थंयसर वचून सोदतात. पूण लास्ट आख्रेक एका इगर्जेंत आनी कितें इगर्ज आसा थंयसर एडोरेशन जातयतालें, पवित्र आराधन जातयतालें आनी ह्यो 100 वर्सांचो भुरगो त्या पवित्र आराधन येवन थंय दिंबयेर पडोवन मागता. हें पळयलें ताची आवय बापाय अजापतात आनी त्या भुरग्याक सदांच त्या दिसा तावन ताणें त्या भुरग्यान वा आवय बापायनी मीस चुकलेलो ना. सदांच ती मिसां घेताली आनी 100 वर्सां जावन 15 वर्सांच्या प्रायर म्हणसर ताणें हर एक दीस येवन युकरिस्ट शेवलो आनी थंयसर
जेजूची वळख ताका सडीत आनी सडीत जाली आनी ताणें इंटरनेटार युक्रिस्ताच्या अजपा विशयांत ताणें प्रसारीत केलें आनी युक्रिस्ताचो तो आसांत जाला. केवल 8, 9, 10 वर्सांच्या प्रायर केवल 10 वर्सां ताणें तो जियेलो, 15 वर्सां तो जियेलो, 10 वर्सां कळमीत नासतना तो मिसा गेलो आनी सांत जालो. कित्याक जेजू थंय तितली कृपा आसा आनी सर्वांक पवित्र करता तितली कृपा त्या युक्रिस्तींत आसा. आनी एक इन्सिडंट लांचानो म्हणल्या गांवांत, लांचानो इटलीच्या अब्रुझो म्हणल्या अशा त्या प्रांतांत येता. थंयसर एकलो पाद्र्याप ब्रेझिलियन पाद्र्याप ताका पवित्र बलिदान तो भेटयत आसतना ताका डावट आयलो जेजू वयर अविश्वासी जालो. ह्या उंड्यांत जेजू हजर आसा गी ना गे म्हूण तो खाल्स आनी तो उंडो उबारतना तो उंडो रगत जावन बदललो आनी ताका देवा कडेन ताणें सूख मागली आनी ताणें केल्ल्या त्या अविश्वासाक ताणें ताजी सूख मागली आनी उपरांत तो उंडो ताणें शेवंक ना, तो थंयसर दवरलो आनी थंयसर 6 जाण यात्रीक 8व्या शतमानांत घडलें हें घडीत आतां म्हणसरी थंयसर यात्रीक येत आसात. आतां म्हणसरी तो उंडो तसोच आसा, कांय पाड जावना. 1200 वर्सां जालीं जाल्यार थंयसर तो उंडो थंय बऱ्या रितीन आसा. आनी 1924 एकलो सायंटिस्ट, ताचें नांव पेंचेल्ली म्हणलो एकलो सायंटिस्ट वचून थंयसर ताचें संशोधन करता. वातिकनाचें परमिशन तो घेता आनी संशोधन करता आनी त्या वेळार त्या संशोधनाच्या वेळार ताका त्या रगतांत AB ग्रुपाचें तें रगत जावन आसा आनी तें AB ग्रुपाचें रगत जेजूक खुर्सार मारन थंय तर निकेपीत आसतना आसल्या त्या श्रावड ऑफ तुरीन ताका मॅच जाता, ताचें DNA मॅच जाता. तशेंच तो एक त्या रक्ताचो कुडको, त्या युक्रिस्तांतलो आसलो कुडको, तो काळजाचो एक मियोनोकार्डियम म्हणल्या एक कुडको जावन आसा, तो काळजाचो कुडको जावन आसा. आनी अशें जेजू युक्रिस्तांत खरोच हजर जाता म्हणलें आमकां रुजू जाता. म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज प्रत्येक जावन मेलरिया पयले फावटी देवाक जेजूक तुज्या काळजांत घेता आसतना जेजू बरी तुवें जाय वडिलांक विधेय जाय खालतेपणान जिये जाय. तदळास ती सर्गाची वाट कशी जेजू सर्गार चडलो गी तशेंच जेजू बरीच आमी जावन जेजूच्या त्या सर्गाच्या रोवणाक आमकां वचोंक आमी तयारी जावयेत. प्रत्येक जावन ह्या दिसा जेजूच्या ह्या स्वर्गारोहणाच्या फेस्ता दिसा तुका तूं पयले फावटी पवित्र कुमगार शेवता आसतना जेजूच तुका तूं जेजूच्या मोगाचें जावं आनी सर्व बेसांव जेजू तुका दिवं म्हूण ह्या युक्रिस्ताच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजू सर्गार सोडून गेल्या ह्या आयच्या परबे दिसा आनी तशेंच मेलरियाच्या काळजांत जेजू आयच्या दिसा पयले फावटी येवच्या ह्या संदर्भार आमी आमची सर गरजो, आमची मागणी त्याच सर्गीच्या देवा थंय आमी फाटोवया. बापा, पुविसभेच्या वडिलांनी, याजकांनी आनी धर्मिकांनी स्वार्था परगड करचें काम व्हडा उर्बेन करन तुजी वळख सगळ्या मनशाकुळाक दिवंक तांकां धैर्य आनी बळ दी म्हूण मागता हांव. आमचे मागणे बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या मुखेल्यांनी मोगाचो आनी सेवेचो स्पिरीत उखलून धरन परजेची सेवा करन तांच्या उदगरते खातीर वावरूचें बरें मोन तांचे थंय रस म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. भोव पवित्र एवकारिस्तान जेजूक मेलरिया काळजांत पयले फावटी स्विकार करतना जेजूक तसो खरो इश्ट म्हूण स्विकार कर. ताचे बरी ताच्या शेगुणांनी वाडोवंक वडिलांक काळजांत जियेवंक आनी जेजूक ताच्या नितळ काळजांत सांबाळूंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक.
आज जेजूक ताच्या काळजान स्वीकार करूंक विविध रितींनी कुमक केल्ल्या ताच्या आवय बापायक, सर्व शिक्षकांक, विगाराक, तशेंच धार्मिकांक आनी ताच्या मोगाच्यांक राख. तांच्या गरजान पाव आनी तांकां तुज्या दैवीक बेसावांनी भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या पिरगस कुटुंबाक तूं कृपेन भर. उतर प्रायेच्या संतोषांनी तृप्ती दी. पिडेस्ताक भलायकी पोव कर. युवा जाणांक बरो फुडार दी. भुरग्यांक शिकोवंक बरी जाणवाय दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. येवंकरिस्ताच्या मेजा बोवारी जोमो जाल्ल्या आमी सर्वांनी तुजो पूत जेजू आमचो सोडवणदार म्हणलें सत समजून ताका आमच्या जिविताची बुन्याद करून घेवन जियोंक आमकां आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी मौनपणी आमच्या खासगी गरजां पासत मागया. मोगळ बापा, तुज्या पुता जेजूक ह्या संवसारींत तुवें धाडलोय आनी तो आमचे सांगाता जियेलो आनी कस सोसून खुर्सार मरण पावन तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जावन आयच्या दिसा तो सर्गार सोडून गेली परबा आमी आचरतना जेजून आमकां येवकरिस्त मुखांत्र ताका सेवंक फावो केला आनी तो आमचे सांगाता आसतना आमी ताका सेवली ताचे बरी जावन जियोंक जाय जाली कृपा आमकां फावो कर म्हणून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुगे बापा उडो गोवांचो दातारो साजितो फोड आमच्या वावराचो उपून तुगे बापा उडो गोवांचो दातारो साजितो फोड आमच्या वावराचो. सर्वोस आमचे आज भेटयता हुंड्या वायना संगी दयेन स्वीकार कर मोल मागता बापा तुझी भुरगी. सर्वोस आमचे आज भेटयता हुंड्या वायना संगी दयेन स्वीकार कर मोल मागता बापा तुझी भुरगी. उपून तुगे बापा उडो गोवांचो दाकारो स्कारसेंतो फोड आमच्या वावराचो. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदीदार बापाक मानतात असलें जावन दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या नेक्या पुरुषाच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीवंत बापा, तुज्या पुता जेजूचो सर्गा प्रवेश संभ्रम म्हणून ओ वखवणेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता आनी ह्या यज्ञांत तुका आमची कालती देणी भेटोवन आनी तुज्या महिमेवंत जिवितांत आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक सांडूंक आनी सर्गींच्या महिमेवंत जिविताचेर आमचें काळीज आनी मन दवरूंक आमकां फावो कर म्हणून मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पर
उपकाराक आमच्या देवाक दिन वासोया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, सर काळी आणि सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आयच्या दिसा सोमी जेजू महिमेवंत राजा पातकाचेर आणि मरणाचेर जैत वरून देवदूतांच्या जैता गायनामध्ये दबाजान सरगार सोडून गेलो. देवा आणि मनशामध्ये मध्यस्थ तो, संसाराचो मनसुबेदार आणि सर्गींच्या दळबरांचो धनी, आमकां सांडून वेचाक न्हय पूण आमचो बरवसो जावच्याक जेजू आमचे मदलो बापाशी उतरून गेलो आणि जेजू पवित्र सभेचो आरंभानी मस्तक जंय तो गेला थंय आमी वचोंक आशेता. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादान उल्लसता सगळो संसार आणि सर्गींचे सळ दरबार निरंतरी गायता तुझे मुखार. Hovi, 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 darbaraso servis por tu. Sargali संसार भरला तुझ्या वैभवा, भूल सर्गे तुका जय जय. सर्वेस पोरांची नावी येता ताका जय, भूल सर्गी तुका जय जय, भूल सर्गी तुका जय जय. बापा खरंच तू पवित्र, तंच सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या समेतीची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पतकांचें भुगसणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वरवतलें, हे म्हज्या उपदेसा करात. बावडतासो गट परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता, तुझे पुराण जीवन कोण आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही आत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणाची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धन्यवाद आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवन तेला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी तुका नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बाप्पा, पिटर पावलो आमच्या गवळी बाप्पा आनी सगळ्या जेकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची खाकूत कर, तांकां दिश्ट ते मेल्ल्या समेस्तां तुजें भसणीत मुखामोड फळें फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आमकां मरे देवाचे माये संगती भाग्यान सुजयत सपती भाग्यान धर्मदता आनी सरूकडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता
ह्याच जेजूतय पवित्रोत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेधार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मानान धरून ताणें शिकलेल्या प्रार्थनात आमी धीर घेवन म्हणूया. आमच्या बाबा सरीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पदकां बोगस आनी आमकां ताळेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सरेस्पर आसोर वायटांतली आमकां निवार. दये करून या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सडवंदराची जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकळतीन सरपातकांतली सटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समीन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकोडान सांबाळ तुजी येताय आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मग आसवान एक वडस गुरजोन एकामेकाक शांती पाठवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप करतेले, आमची प्राकृत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप करतेले, आमची प्राकृत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप करतेले, आमकां शांती दी. शिळी संसाराची पाप काडटली. शिळेच्या जेवणाक पयल्यांत आमी सर सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर विक्षय म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. ಪಾನ್ಸಂಕೋ 178. Mundo जीवितासो उजवाड संसारासो सोमी जेसू मोसो दैवीक काळान पोसो आत्मिकतान भागोसो एक मातास्रो पोसो जेसू गवळ्या बोऱ्या नी तुझी वीट म्हाका जेसू क्रिस्ता करया दयेन तो पाव म्हाका जेसू गवळ्या बोऱ्या नी तुझी वीट म्हाका जेसू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तो पाव म्हाका. हुंड्या आनी वायनाच्या रुपार पयले पावटी म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या सोम्या जेजू हांव तुका अर्गां दितां. म्हज्या काळजांत बिडार करच्या मोगाळा जेजू खुमसाराच्या संस्कारा मारिफात तुवें म्हजी पातकां बोगसून म्हजें काळीज नितळ केलां. देखून हांव तुका दिनवसतां. म्हाका बरीं वडिलां दिवन म्हाका सांबाळलाय. म्हाका बरीं शिक्षकां दिवन म्हजी जाणवाय वाडयल्याय. म्हाका बरे याजक आनी धार्मिकां दिवन आत्मीक तरान वाडोवंक आनी तुजे सरशी लागीं येवंक
म्हाका कुमोग केलाय देखून हांव तुका अर्गां दितां. म्हज्या काळजांतल्या स्वादीक सैऱ्या हांव तुजो मोग करतां जेजू. तूं म्हज्या सांगाता सदांच राव, म्हाका तुजो सांगात दी. हांवें तुजो सदांच मोग करूंक आनी तुज्या वाटेन चलोंक म्हाका तुजो आदार दी जेजू. आमच्या विकाराक, दोतोर शिकयल्या शिक्षकांक, म्हज्या वडिलांक आनी तुका म्हज्या काळजांत पयले फावटी स्विकार करूंक कुमोग केल्ल्या सर्वांक तुज्या बसावांनी भर जेजू. हांवें सदांच बऱ्या शेगुणांनी वाडून तुजो मोग करूंक म्हाका शिकय जेजू. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. म्हजे सांगाता सदांच राव जेजू, आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. पळया सदांकाल संवसार सरापर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसां. सरेस्पराक जय. प्रार्थया. सर्गींच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजूक सर्गार उबारून आमचे मनशां साहेब तुवें तुजे महिमेक पावयलें आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितांत वांटो दिताय. तर आमच्या काळजाचे यात्रेक आनी सगळे आमचे क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी ओडून व्हर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. ओसोन्यात क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. मुगच्या मेलरिया आज पयले पोटी जेजूक तुज्या काळजांत स्विकार केलाय आनी ह्या संदर्भार आमी तुका उल्हास पटयता. तसो आज तुज्या काळजांत आयिल्लो जेजू तुका सदांच संगात दिवन दी, तुज्या संगता रावोवन दी, तुका बेसावांनी भरून दी आनी तुजो इश्ट जावन तुज्या संगता निरंतर आसूं दी म्हणून आम्हा सर्वांचे मागणें जावन आसा. आनी ह्या संदर्भार हांगासर कोंत आनी बेंतीन विशेश तरान तुका रक्षण दिवचें दिसली मरयेचीं हातेरां देखून ही आतां ह्या दिसाक पवित्र करता आनी ती घालन तेस मरयेचें रक्षणय तुका मेळोवन दी म्हणून आमी आतां मागता. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता जेजूचो पास्का सगूट भक्तीन आनी भावार्थान समरून तुवें आमकां फोव केलाय. भाग्यवान मुरये संगी तुज्या पुताच्या कश्ट मरण आनी जिवनपण नियाळूंक आमकां आदार जावंच्या ह्या रोजर मायाच्या कोंताचेर तूं दयान आशिर्वाद घाल आनी हें आमचें यात्रीक पैण संपोवन सर्गी राजाक येवंक तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आमकां फावो कर. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. ए सोम्या जेजू क्रिस्ता, मनशा कुळाच्या सोडवणदारा, तुज्या मोगा पसोत आनी तुज्या मोरयेच्या कार्मेल दोंगराच्या भाग्यवान अवंकार मोरयेच्या मोगा पसोत हो तुजो ही तुजी साकन व्हडा भक्तीन हे बेंतीन घालतली. तुज्या उजव्या हातान तूं ती पवित कर अशें तिचे विनंतीन खोट्या दुस्मनांतले बाचाव जावन मरण पर्यंत तुजे कृपेन ती थीर रावोन दी, जो जियेता आनी राज करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. नमान मुरये कृपेन बदले सगळे तुझे सांगता स्वयंतर तू सदैव आनी सदैव फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरे देवाचे मय आम्हा बाप्यांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. घे आशीर्वाद घाल्ली ही बेंतीन आनी भाग्यवान अहंकार मरयेच्या पुण्या वरवीं पदकाच्या कथावेन तुवें ती घालन रावोंक आनी चड वायटांतले तिणें तुका राखोंक आनी ससण्याच्या जिविताक
तुका पावच्याक तिच्या लागीं तूं माग. पुण्यारूपी तूं आसाय, मुजीतय तूं जिताय, मुजो आदार तूं जाताय, सांभाळ म्हाका धरताय. पुण्यारूपी तूं आसाय, मुजीतय तूं जियेताय, मुजो आदार तूं जाताय, सांभाळ म्हाका धरताय. ये बऱ्या गवळ्या मान होगळा